येताले बरे स्पिडीन येयले हांवूय नासलो आमी भितर आसलोले आमी ऑलिंपिक्स चोयताले आवाज जालो म्हण भायर सरले जाल्यार हिंगसान ते म्हाका ते ओवर स्पिडींग आनी जायते एक्सिडेंट जाताय हेजे पयलीं 2-3 एक्सिडेंट जाल्ले हिंगा हय सो ते मातशे हितूंसान भायर पडले मागीर तो म्हाका दिसता आउट ऑफ कंट्रोल जालो थिंगा आउट ऑफ कंट्रोल जावन मागीर तेणें तो सामको मारले हेजेर आनी झाडां बिडां उडयली आनी सामको ते रेलिंगाचेर मारले तेणें आनी रेलिंगाचेर मारून पत्ते पडले सामकी गाडी पोते थंय चोयल्या ती गाडी कितली जाल्या पळय ती सो दोग जाण फाटल्यान बसलोले आहा पळय तांकां चड मार लागलो ड्रायव्हर ओके ही वॉज ओके ताका भायर बी काडलो पुलीस बी आयले आनी सगळे लोकांनी बी आनी तो आतां एंटनी म्हणटा थिंगा तो आमचो नेबर तो धांवून येयलो आनी थिंगा सगळे लोकांनी भायर काडले देरां बिरां ओडून काडून भायर काडले तेन्ना दोग जाण सारके जाम जाल्ले मागीर तांकां तशें पुलीस PCR आहा पळय ती एथिका पळय भोंवता पळय ते पुलीस येयले मागीर तेंचे गाडयेन ताका उबारून हाडून घायले बी आनी मागीर तांकां चिखली येले तेजे फाटल्यान मागीर आमकां खबर ना मागीर तेजे फाटल्यान एम्बुलन्स येयली पुलीस येयली आनी फायर ब्रिगेड येयली बट फायर ब्रिगेड ती येयलोली बिकॉज ऑफ ते झाड बी व्हडलें पडलां काय म्हणून चोवपाक पूण ते झाडां ल्हान ती बट कितें जालां तें सारकें खबर ना तें कशें कितें ओवर ते चड स्पिडीन आसलेले पूण इतलेंच आनी वॉचमॅन आसलो रे ते होता वॉचमॅन आसलो चेडो आसलो नायटी तूं आसलो रे